पिताची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावे सर्वेस्पो तुमची सगळ्यास नवो आणि नवीन वेतून घडून हाडीसर संवसार आपले स्वाधीन करून ताचेर येजवणपण चलोवन देवान मनशाक आज्ञा दिली. जशें पावलो धर्मदूत सांगता, सगळें तुमचें पूण तुमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो. हो एकूण जोडचे खातीर मनीस आपणाक दिल्ले वेगवेगळे गूण वापरून वावर करून चळवळीच्या कामाक सहकारी आनी सहभागी जातात. हे विचित्र मांडावळी खातीर आमी काळजांतान देवाक वरवया आनी मनीस आपलें काम करीत आसतना ताका आपल्या आदारान राख आनी सांबाळ म्हणून मागया. मोगाळ बाबा, आमच्या आवय बापाय, पुतां धुवांक, भावां भयणी, गोंयचे भायर, भोटी आनी परदेसांत नोकरी दिल्ल्या पासत आमी तुका दिन आसता. वावरा उदेशी तूं आमचे आनी आमच्या कुटुंबाचे उदार पसंत करताय आनी समाजाची उदरगत करून आमकां वापरताय देखून आमी तुका आदार दिता. वावर करतना आमकां राखताय, सांबाळटाय आनी बरी भलायकी दिताय देखून तुका दिन आसता. वावराच्या जाग्यार सगळ्या आडखळीक भावार्थान पुरो करून बळ दिताय देखून तुजी तीस लायता. आमची दिनवासनी स्विकार कर आनी आमी मागूंक येता ती मागणी तुज्या उदारपणान मागता. जर मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो, आमचे सगळे राव सुनिया. मोगळा जेजू गोंयचे भायर, कारवार आनी परदेसांत भाव करतात तांकां बरी भलायकी दी आनी तांचो भाव फळादीक करून आमी मागता. जायतीं आमची भाव भयणां पोटाक लागून आपली फामिली करसून पयस आसात. तुज्या आसल्यान तांचे उणेपण तांच्या कुटुंबांत भरून काड म्हूण आमी मागता. परदेसांत भाव केल्यान जायते कोश्ट आनी काळजा मनांचो भार उखलचो पडटा. तांच्या कोश्टान तूं जेजू व्हड जावन तुजे लागीं आमी मागता. परदेसांत कांय जाण गोंदकोड सोंसतात तांकां मेकळे करून आमी मागता. परदेसांत वचून नोकरी केल्यान एक बरी नोकरी फावो करून आनी कसल्योय आडखळी आसा जाल्यार ते काडून आमी मागता. जेजू ह्या दिसांनी अमेरिका दुसऱ्या देशाच्या भाव भयणां वांगडा जायत्या गोंयकारांक घरा धाडपाचे प्रयत्न चलतात. ह्या वायट प्रसंगा सुमयी तूं तांच्या सांगाताक राव म्हूण आमी मागता. जेजू परदेसांत आशिल्लीं कितलींच भाव भयणां रिणांत आसात. असल्या बांकासांतलीं तांकां सोय म्हूण आमी मागता. जेजू कांय आमची तरणाटीं परदेसांत शिकतात तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा आनी तांच्या शिकपाचेर आशिर्वाद घालून आमी मागता. जेजू ह्या वेळार ह्या पवित्र नवरात ह्या मिलादाच्या जाग्यार आमची भाव भयणां तुका दिनवास
तुमी वावर करता थंयसर तुमचे सुपिरियर्स आसात, तुमच्या ज्युनियर्स आसात, तुमच्या हातांतल्यान वावरतात, तांचेर जास्त तुमच्या कुटुंबाच्या वांगड्यान मनात काडून मोगळा जेजू भावार्थान मागतल्यांक एकदांच तूं बरो घालिना. ह्या बाबा वडिलांनी ह्या वेळार जे मागणी आपल्या काळजां मनात हाडला ते तूं स्विकार कर. आनी ही सगळी मागणी तुका आमी जाणा ते तुवें सुकयल्या प्रार्थनांतल्यान म्हाका आमी जाणा. आमच्या बाबा सगळे बरें तुजेच कडसून येता. ह्या पवित्र दोंगरार तुज्या पुताचे दिसणे उर्सार तुवें दाखयले आनी कृपेच्यो झरी भावल्यो तुमी वावत आसात. गोंयचे भायर वावून गेल्यार आमच्या बाबा भयणांची निगा घे. तांचो बाबाट पिराय गोरवांचो सांबाळ आनी मोगाचें जावं दी तांचें जिवीत. तांच्या दुखान तूं बुजवण जा, कोश्टान बोळ जा आनी तुजेरूच पातयेवन जेवंक